It got a little delayed. Perhaps it will be taken up in January. And if January or January end, we find that we'll see how it moves in the court. If we do not get relief, then I think it is time for the government to give relief to the people. That is what I have said, which is what I will take open stand from that time. That if we don't get relief from the courts, we have no alternative but to form a local mineral corporation and restart mining. मागीर आनी उपाय ना. आमी खंयच्या ना खंयच्या माध्यमांतल्यान सोल्युशन काडपाचे विचार आसा. खरें म्हणजे ह्या डेटीक सोल्युशन येतलें अशी आमकां खात्री आसली, बट ती डेट प्रोलॉंग जाली, तेच्या खातीर रावल्या. All options are open. Mining. हय हय हय. आनी थोडो तेंप वाट पळयतले नाजाल्यार केंद्र सरकार आपलो भितर वेगळ्या पद्दतीन ताजेर सेंटर खंयच्या पद्दतीन आतां हाजे पयलीं सुरू जातलें अशें आमकां तांणी उतर दिल्लें. सरकारान आतां कॉर्पोरेशन करपाचें. सरकार हातून ना, पूण हेजी वाट पळयतल्यार कांय कळचें ना. ह्या ही कोर्टाची जी केस आतां सगळें आमचें हें जाणलां, ती जर पयलींच हें केल्ली जाल्यार ही परिस्थिती गोंयचेर येवची नाशिल्ली. ती इतले वर्सां जी पेंडींग जी केस आहा, कारण 87 जो एमामडी एक्ट लागिल्लो पळय हें आशिल्लो त्या संदर्भात ती केस आसा. कारण आमकां जवळ जवळ आनीक 25-30 वर्सांनी हें मेळटा, कारण 87 आमकां तो 61 थंयच्यान इम्प्लिमेंटेशन केलें म्हणजे आमची जी 50 वर्सांची मुदत जी आसा ती तातूंत कवर जाली. तितलीच वर्सां जर आमकां मेळ्ळी जाल्यार आमचें मायनींग वेवस्थीतपणे जाता आनी तीच केस जी आहा ती येवपाची आसा. बट तो कॉर्पोरेशनाचो असो आतां शेवटचो एकूच उपाय असो दिसता तुमकां? कॉर्पोरेशनाचे उपाय आसा तो उपाय हो लास्ट उपाय आसतलो. त्यामुळे केंद्र सरकार म्हणजे आमी जें मागता, जर कोर्टान आमकां मेळना जाल्यार आमी केंद्र सरकाराक अमेंडमेंट हाडून आमकां आमचेर जो अन्याय जाला तो एक्सटेन्शन दिल्ली ती आमी सत्याऐंशान जें मागलां पळय तें आमी अमेंडमेंट करपाक रिक्वेस्ट. ने वर्साक 7 दीस आहा, ने वर्सान एक स्ट्रॉंग डिसिजन घेवपाची गरज आहा आनी स्ट्रॉंग डिसिजन म्हणल्यार मायनींग कॉर्पोरेशन. आमचो फूल पाठिंबो तेका आहा. एक पासून आमदार असो आसचो ना की तो म्हणटलो करी नाका. जे डिसिजन सुप्रीम कोर्ट आतां दिवपाचो आहा, हांव नको ती केस केन्ना वयर येतली रिव्यू पिटिशन, सो तर तितून आमचें काम जायना जाल्यार मायनींग कॉर्पोरेशन इमिडिएटली स्टार्ट जावचें अशें म्हाजें मागणें गोंयकाराचे वतीन.